काल जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा इंडियन आर्मीन स्ट्रायक केले इन पाकिस्तान आनी पाकिस्तानान आशिल्ले टेरर बेस जे आशिल्ले तांचेर हमला करून जायते टेररिस्ट एलिमिनेट केल्ले आसा आनी हातूर जे आमी म्हणटाले की इतले दीस पहलगाम एटॅकाचो बदलो घेवपाचो आशिल्लो तो काल इंडियेन आपल्या पद्दतीन आनी ऑपरेशन सिंदूर ह्या नांवान घेतिल्लो आसा। ताज्या पार्श्वभुमीचेर कालूच एक एडवायजरी आयिल्ली तातूर प्रत्येक जे स्टेट आसा ऑफ इंडिया थंयसर मॉक ड्रील करचो असो एक एडवायजरी आयिल्ली आनी ताजेच पार्श्वभुमीचेर आमी सद्या पळयता गोंयान दोन कडेन नॉर्थ आनी सावथ गोंयान अशे तीन कडेन हे मॉक ड्रील सद्याक चालू आसा। आमच्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हांव आसा फेरी पॉयंटाचेर पणजेच्या आनी हांगासर तुमी पळोवपाक शकता जे मॉक ड्रील आसा ते ऑलरेडी हांगासर सुरू जाल्ले आसा। सिवील डिफेन्स पुलीस तशेंच जे कलेक्टरेट आसा फायर सर्वीस आसा आनी बाकीच्यो ज्यो सर्विसीस आसा ज्यो सिवील सर्विसीस आसा तांच्या बरोबर मेळोन हे मॉक ड्रील आयज हांगासर करता। हाजो एकूच उद्देश आसा की ह्या मॉक ड्रिलाचो की समजा वॉर सिच्युएशन जालें जशें सद्या इंडियेन ज्यो गोश्टी चालू आसा एस्केलेट जायत आसा बॉर्डरीचेर कांय गोश्टी आनी समजा वॉर सिच्युएशन जालें जाल्यार कितें करपाक जाय सादारण मनशान कितें करपाक जाय सादारण मनशां खातीर जे एडवायजरी आसा ते कितें आसतल्यो ह्यो सगळे दाखोवपाचो प्रयत्न हांगासर करतले। तांकां ट्रेन करतले की कशें मॉक ड्रील करप कशें सर्वायव करप कशें लोकांक वाचोवपाक शकता हे सगळे ट्रेन करतले। आमी पळोवपाक शकता हांगासर सद्याक तेंचो टीम जो आसा त्यो ऑलरेडी आयिल्ल्यो आसा आनी ते जनरल लोकांक हांगासर दाखयतले की तुमी अशाच सिच्युएशनान समजा वॉर जालें आनी खंयसरूय समजा अशी आपतकालीन स्थिती जाली बॉम्ब पडलो किंवा एटॅक जाले कितें जालें जाल्यार तुमी कितें करपाक जाय कशा तरेन रिएक्ट करपाक जाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या मॉक ड्रिलान शिकयतले। पणजे हांगासर जे वॉटर स्पोर्ट आसा दोनापावल थंयसर तशेंच फेरी पॉयंट आसा थंयसर आनी जे ब्रीज आसा थंयसर हे मॉक ड्रील सद्या जाता। आमी आसा फेरी पॉयंटाचेर आनी ह्या मॉक ड्रिलान स्टुडंट्स तशेंच नर्सिंग कॉलेजीस NCC तशेंच जायते अशे सिवील डिफेन्स किंवा सिवील सर्विसीस आसा तांच्यांनी वांटेकार जाल्ले आसा। तांकां हांगासर ट्रेनिंग दितले आयज आनी जर कितें सिच्युएशन जालें जशें इंडियेन सद्या एस्केलेट जाल्ली आसा बॉर्डरीचेर सिच्युएशन आनी समजा वॉर जर जालें जाल्यार कितें करपाक जाय हे सगळे ट्रेनिंग हांगासर दितात। कोस्टल रिजन जे आसा ताका खास करून हे चड गरज आसा कारण पाकिस्तान जर आमी पळयलें जिओग्राफिकली जाल्यार येस काश्मीर काश्मीर सगळ्यांत लागीं आसात पण कोस्टल रिजन सुद्दां जर गुजरात म्हणटा किंवा महाराष्ट्र गोवा हे रिजन सारके कोस्टल रिजन आसल्या कारणान हांगासर जायते फावटी अशे तरेचो चड आसता जेन्ना एटॅक जालो जाल्यार। सो त्या स्थितीर कितें करपाक जाय कशें ट्रेन जावपाक जाय कशें लोकांक वाचोवपाक जाय सगळें ट्रेनिंग दिवपाचें काम सद्या हे मॉक ड्रिलान करतात। तुमी पळोवपाक शकता हांगासर सद्या ब्रिफींग चालू आसा आनी हे जाल्या उपरांत रियल सिच्युएशन कितें करप रियल सिच्युएशनान हे सगळें दाखोवपाचो प्रयत्न आयज हांव कॅमेरामॅनाक सांगपाक सोदता की जे ब्रिफींग आसा थंयसर आमी तुमकां दाखोवपाक सोदता हे जे ब्रिफींग सद्या चालू आसा जे मॉक ड्रील आसा ताच्या संदर्भात। You are watching